भाऊ आज तुम्ही बाबरीशी जात्रा आयिल्ले आसात, कितें सांगूंक सोदता? खूप बरें दिसता आणि ह्या वर्सा अदीक बरें दिसपाक जी बाबरेश्वर संस्थानाची जी कमिटी आसा त्यांनी अथक परिश्रमान या देवळाचो आणि सगळ्या त्याचो कायापालट केल्लो आसा त्या बद्दल तांचे मना पासून पयलीं अभिनंदन करता। एक स्वप्न आशिल्लो प्रोजेक्ट सगळ्या कडेन सगळ्यांक मेळून सगळ्यांक बरोबर घेवन तो पूर्ण करप हें तशें काम सादें न्ही, तें काम तांणी करून दाखयल्लें आसा आनी आज जी एक रवणक ह्या देवस्थानाक आयिल्ली आसा ती पळोवन मन समाधानान भरून येता। देव बाबरेश्वर हे अख्ख्या म्हणजे कळंगूट पुरते नसून अख्ख्या गोंयचे दैवत, गोंया भायर सुद्दां लोक ह्या हेका हें करपाक येतात। त्यामुळे हांगसरली वेवस्था जावची सगळ्यांची ज्या भावनेन ह्या देवळाचो जो कायापालट जाल्लो आसा तो अति उत्तम आसा। त्यामुळे बाबरेश्वराचे आशिर्वाद तांकां सगळ्यांक मेळटले आणि हो जो उत्सव आसा तो वर्षान वर्सां बरे उमेदीन ह्या जागेन साजरो जातलो हातून अजिबात दुबाव दिसना। कारण एक कर्मठ कमिटी म्हणजे जें कितें उलयलां तें करून दाखोवची कमिटी अध्यक्ष आनी इतर सगळे हांणी हें जें कितें काम केल्लें आहा तें खरोखरूच बरें आसा। कारण देवळाचें उत्थान जावप म्हणजे गांवचें उत्थान जावप। त्याच बरोबर ह्याच माध्यमातून जे भावीक हांगा येतात ते खरोखर ते समाधानाचें हें करून हांगसरल्यान वतात। देव बाबरेश्वर तांकां सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य दिवं आणि तांचे सगळ्यांचे कल्याणाचो आशिर्वाद बाबरेश्वराकडून निश्चितपणे सगळ्यांक मेळटलो अशी हांव अपेक्षा व्यक्त करता आणि बाबरेश्वराक शतशः प्रणाम करता आणि कमिटीचे परत एकदा अभिनंदन करता।